एक 2 दिसा पयलीं सरकारान सर्क्युलर काडला जो आमकां 20% जो बिलो जे आमचे लिमीट आसले ते आयज टोटली सरकारान विड्रॉल केल्ल्या. म्हणजे खंयचोय कॉन्ट्रॅक्टर कितलें काम बिलो घालतलो तेका विरोध करपाक हे आमी आयज प्रेस घेता की हे जे 20% बिलो जे तेंचे काडलेले आसा पळय ते 17 वर्सां पयलींच्यान लागू आसा. 30 वर्सां पयलींच्यान. आयज पेपरार येयले ते प्रमाणे ते म्हणटा ते 17 वर्सां पयलींच्यान 17 वर्सां रिवायज जाल्ले. 17 वर्सां. पण हेचो मेन उद्देश कितें आहा की जर 20% जर रेशो काडलो तर ह्या कामाचो जो दर्जो आसा जो कॉन्ट्रॅक्टर मेंटेन करता तो फाल्यां करपाक शकचो ना. आनी हेतून जे आमचे गोवन कॉन्ट्रॅक्टर आहात स्पेशली जे नवीन हेतून पावल दवरपाक शकतात म्हणजे नवीन भुरगे जे इंजिनियरींग कंप्लीट करून जावं एक आपलो स्वताचो व्यवसाय करूंक सोदतात तांकां हे शक्य जावचें ना. कारण ते इतले पर्सेंट 20% वयर जर आमी बिलो घालपाक लागले जावं 30% घातले 40% घातले तर आमकां ते परवडपाचें ना काम. आनी हेतून नवीन जो कोण सुद्दां येणारो आहा ताका हे शक्य जावचें ना काम कंप्लीट करपाक. आनी हेतून कामाचो दर्जो आसा तोय उरचो ना. कामाय फाल्यां सकाळी जो कॉन्ट्रॅक्टर घेतलो तो ही कामां अर्दवट सोडून वयतलो कित्याक ती परवडना म्हणटलो आपणाक. आनी तेन्ना त्या सर्टन मतदारसंघाचोय विकास जावचो ना आनी कामांची पुरी हे जातली म्हणजे ती कंप्लीटूच जावपाक पावची ना. हे जे टेंडरींग लिमीट म्हणटात आमी ते सादारण 1994 पासून लागू आसा. तर आतां 17 वर्सां जी म्हणटा पळय ते 17 वर्सां पयलीं ते काडलेले एकदां पूण ते वर्कआवट जायना जाल्यार परत लायले. पूण हे 94 पासून चालू जालो. तर 94 ते लावपाक कारण कितें? कारण तेन्ना 40% बिलो कामां वचपाक लागले. आतां तुमी म्हणटले 40% घालता कित्याक घालपाक लागले कित्याक कॉन्ट्रॅक्टर घालपाक काय कारण आसलें. कारण लिमीट काय नासलें. काम तर जाय आसलें. कामा शिवाय धंदो बंद पडटालो. धंदो कित्याक बंद पडटालो? कारण एक म्हणजे काम तुज्या कडेन ना वर्क ऑर्डर ना जाल्यार बँक तुजी क्रेडीट फेसिलिटी बंद करतली. दुसरी गोश्ट लेबर आसताले ते कशें पोसपाचें काम ना जाल्यार. तिसरी गोश्ट आमचे सुपरवायझरांनी टेक्निकल सगळो स्टाफ आसतालो तांकां म्हयन्याच्या कोंतार आमी पगार दिता ते पोसपाक जाय नासले. ट्रक आसले मशिनरी आसली ती जाल्यार काम जाय कॉम्पिटिशन आसा. कॉम्पिटिशनाक 40% बिलो वता. आतां 40% तेन्ना बिलो वचून जावं लागलें कितें की एक म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टराक लॉस जाता तो पळोवन कॉन्ट्रॅक्टर काम सोडूंक लागलो. काम सोडल्या उपरांत लिगल लिटिगेशनां जावं लागलीं. लिटिगेशन जाल्या उपरांत काम बंद पडप आनी तें काम टेंडर जालें वर्क ऑर्डर जाली सगळी जाली कामाच जावप ना. सो गव्हर्मेंट हैराण जालो. तिसरी गोश्ट हितून कितें जाली की डेव्हलपमेंट कांय जायनालो. चवथी गोश्ट कॉन्ट्रॅक्टर बँकरप्ट जाले. चड करून आमचे जे लोकल गोंयकार कॉन्ट्रॅक्टर आसले तेन्ना ते काबार जाले. एक सादारणशे पिढी जनरेशन सोंपलें म्हणून येता 94 आनी PWDन सगळे मॅस जावन पडलेले. तेका लागून गव्हर्मेंटान तेन्ना कितें केलें एक कमिटी फॉर्म केली त्या टायमार गव्हर्मेंटान. त्या कमिटीन ऑफिसर आसले PWDचे गव्हर्मेंटाचे ऑफिसर आसले कॉन्ट्रॅक्टर आसले. तेंच्यांनी जवळ जवळ एक म्हयनो 2 म्हयने येवन रिपोर्ट सबमीट केलो. रिपोर्टाक मेन गोश्ट मेळ्ळी कितें रिकमेंड केली तेंच्यांनी की एक टेंडरींग लिमीट घालचें म्हणून. सो तेन्ना 94 हे टेंडरींग लिमीट येयलें. आतां तेज्या उपरांत कितें जालें 94 उपरांत सगळीं कामां वेवस्थीत चालू आसा. 30 वर्सां फाटलीं 30 वर्सां चालू आसा वेवस्थीत ह्यो गोश्टी सगळ्यो टेंडरींग लिमिटाच्या कारणान. कामां खंयचीच बंद पडोंक ना. लिटिगेशनां कसलीं कोर्टान केसी जाल्यो विविध विशयाचेर. पूण खंयच्याच कोर्टान अशें म्हणूं ना की तुमी जे टेंडरींग लिमीट 20% सेट केला तें रॉंग आसा म्हणून. तर अशा परिस्थितीन आतां आनी एक खंय तरी आरोप जालो की फेवरेटिजम जाता कॉन्ट्रॅक्टरांनी. तर फेवरेटिजम जाता हे आरोप करणारे जे कोण आसा पळय तांकां विशयूच खबर आसतना एकटाय किंवा तांकां प्रोसिजर खबर आसतना तेंच्या खातीर हांव सांगूंक शकता प्रोसिजर बेश्टेच काडून कोणाक जाय म्हणून कोण काम दिना. काम दिवपाक एक क्रायटेरिया सेट केल्ली आसा गव्हर्मेंटाचे पास्ट परफॉर्मन्स पळयता. तेज्या हातीन कितलीं कामां आसा तीं पळयता. ज्या मनशाचे परफॉर्मन्स बरें आसा तांकां शॉर्टलिस्ट करून ज्या मनशाच्या हातीन कामां कमी आसा त्या एजन्सीक गव्हर्मेंट काम दिता. त्याच बरोबर एका नोटिसीन 5 कामां आसा जाल्यार ती 5य कामां काडून केन्नाच दिना गव्हर्मेंट कोणाकूच एका मनशाक. 5 कामां 5 जाणांक दिता. सो फेवरेटिजमाचो प्रश्न येवं शकना कारण
प्रॅक्टीस हें आसा न्हू क्रायटेरिया आहा तेका कितें तरी एक प्रोसिजर दिल्लो आसा. सो ही एक गोष्ट जाली. दुसरी गोष्ट आतां समज हें काडलां हें टेंडरींग लिमीट काडपाचो प्रयत्न 2 फावट जालो. एक फावट जालो तेच प्रॉब्लेम जाल्ले अशेंच जावं लागलें म्हणून गव्हर्मेंटान परत घालें. आतां 17 वर्सां पयलीं आनी एक फावट प्रयत्न जालो तें काडपाक. थोडे दीस काडलें पूण गव्हर्मेंटाच्या लक्षांत येयलें की हें काडून कांय फायदो ना, इतलीं वर्सां चलत येयल्लें आसा चालू दवरपाचें पूण तें परत लायलें. तर आतां कितें जालां हे टेंडरींग लिमीट काडीत आतां ह्या टायमार जाल्यार आसा तीच परिस्थिती जातली. 94वी परिस्थिती परत जातली. परत कामां विलो वयतलीं, परत कॉन्ट्रॅक्टरा जवळ सट्टले, परत लिटिगेशन जातली, परत विकास खंय तरी बंद जातलो. जाल्यार आनी ती दुसरी गोश्ट कोण तरी 40-50% विलो घालपी येतले लोक थोडे दिसां खातीर. म्हणजे अशें धरुया की गोंया भायरसून भरपूर पयशे घेवन इंटेन्शन कितें 40% घालया 50% घालया आनी लोकल कोण आहा तांकां सोंपोवया. लोकल सोंपले की तांकां रान मोकळें आनी तेच लोक मागीर 5% 10% एबा घालून कामां करतले. सो ही एक शक्यता आसा, ही गव्हर्मेंटान कन्सिडर करची ना. इम्प्रुवमेंट करपाचो आसताच, त्यातून प्रश्न कांय ना. ही गोश्ट 30 वर्सां आसा पूण ती 30 वर्सां कायम तशीच दवरची अशें ना. जर गव्हर्मेंटान करपाचें आसा जाल्यार एका रातीन हें करचें न्हू. गव्हर्मेंटान एक 94 जशी कमिटी फॉर्म केली तशी एक बरे एक्सपर्ट लोक घेवपाचे, स्टेक होल्डर कॉन्ट्रॅक्टरांक घेवपाची कमिटी फॉर्म करपाची. आनी होच प्रश्न न्हू, ह्या बरोबर आनी कितलेशेच जे प्रश्न सरकाराक कॉन्ट्रॅक्टरा बद्दल आसा आनी कॉन्ट्रॅक्टराक सरकारा बद्दल आसा, हे सगळे विशय घेवन तेंच्यांनी अभ्यास करचो त्या कमिटीन आनी त्या प्रमाणे आपले रिकमेंडेशन दिवचे आनी मागीर कितें आसा जाल्यार सरकारान डिसिजन घेवचें. आनी तुर्ताक आतां सद्या हे जे एका राती भितून जे डिसिजन घेतला की तो रिवोक करपाचो, हें सद्या पेंडींग दवरपाचें, एक तर पेंडींग दवरपाचें एबियन्सान दवरपाचें किंवा सद्या रद्द करून उडोवपाचें. आनी ह्या गोश्टींचेर विचार करपाक ती कमिटी फॉर्म करतली एक्सपर्टाची. कॉन्ट्रॅक्टर आहात तुम्ही, कितले मेंबर असतात? ऑलमोस्ट जे एक्टिवली कामां करता सद्या क्लास 1A आसा, क्लास 1B आसा, वगैरे सगळे चडशे जाण मेंबर आसात. ते तुमकां आमी जाय जाल्यार एक लिस्ट दिवं शकता मेंबर्साची. आता सरकाराच्यान जे डिसिजन घेतला ते समज सरकारान जर हे केले ना, फाटी घेतले ना, जाल्यार तुमची कितें भुमिका आसतली असोसिएशनाची? तेजेर सगळे आमचे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां सगळ्यांक आमी आपोवन हाडून तेजेर विचार विमर्श करून मागीर कितें आहा तें डिसिजन घेतलें. आज पर्यंत जे कितें तेंच्यांनी कारभार केलो त्या बद्दल सगळे कॉन्ट्रॅक्टर्स एकदम सॅटिस्फायड आसा. तुम्ही खंयच्याय कॉन्ट्रॅक्टराक विचारा की आतां मेरेन जे चल्लां कितें जो कारभार PWD त्या बद्दल तुमकां कितें दिसता, कोणूय तुमकां सांगतलो की सगळें वेवस्थीत चल्लां. आमचो पेमेंटाचो प्रॉब्लेम आसता मेन इतलीं वर्सां, तो ह्या 2 वर्सांक कोणाकूय विचारा तुमी पेमेंट तुमचो उरला काय म्हणून. म्हत्वाचो विशय हे सगळे प्रॉब्लेम आमचे सॉल्व केले आनी आमकां पूर्णपणे विश्वास आसा की मुख्यमंत्री हो प्रॉब्लेम सॉल्व करतले. त्या बद्दल कांयच प्रश्न ना, कारण त्यांच्या कडेन फक्त हो विशय मांडपाक खंय तरी कमी पडले म्हणून हे डिसिजन जाला. सर हो आतां परत वचून तेंच्या कडेन विशय मांडलो की ते सॉल्व करतले. कारण असोच एक प्रश्न आमचो काही वर्सां पयलीं तयार जाल्लो, म्हणजे जीवन मरणाचो कॉन्ट्रॅक्टरांचो प्रश्न की त्या टायमार आमची लायसनां आसा पळय ती सगळीं परत पडली. सरकारान कितें कितें कंडिशनां घातलेली तेन्ना आमी अशेंच मुख्यमंत्र्या कडेन वचून तेंच्यांनी आमचो सगळें आयकून घेतले, आमचो प्रॉब्लेम कितें आसा तो समजून घेतलो आनी तो सॉल्व केलो. म्हणून आज आमी हांगा बसल्यात, कारण आमी आज हांगा आसचे नासले कॉन्ट्रॅक्टर. त्याच प्रमाणे होय विशय समजून ते घेतले आनी हे सर्कुलर आसा ते फाटी घेतले अशें आमकां पूर्णपणे खात्री आसा. तातूंत कांय प्रश्न ना. फक्त हो तेंच्या कडेन वेवस्थीतपणे मांडपाक जाय, तो आतां आमी ह्या फुडल्या 2 दिसांक मांडपाचें आसा.